अशें चिंतचे न्हय आमी एकाच वड्यांतली बाबा भयणां घोडे आमी उठ्ठनाच नदर एकामेकाची थोड्यांची पडटा घोडे आमी एकामेकाक मेवता पूण हो आमकां केळीत वेळ आसा दर शुक्रार सगळे आमचे सोडून हांगासर आमी देवाक मेळूंक येता आमच्या जिव्या देवाचें उतर आयकूंक हे जाग्यार आमी येता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हे देवाचें उतर आतां आमी उर्बेन बरोवन चितान आयकुया आनी आमच्या ब्रदराक किस्तुरीक जेजूच्या नांवान व्हडल्यान ताळे मारून येवकार दिवया हालेलुया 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 Arganchisu, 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 Moimanchisu, Wakaninchisu, Hallelujah, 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 Hallelujah. एक घडीभर आमचे दोळे बंद करून आमच्या मोगाच्या देवाक सगळे खाडसाची खोलायेनी भक्तीपणान खतखत्याच्या उमाळ्यांनी ताच्या हाजीरपणाक तयार जावया ओ वेळ आमी देवाक दिता आसतना आमी बेश्टीच बसलेले भशेन न्हय पूण आयज कितें तरी शिकूंक देव आमचे कडेन उलयता तें आमी आयकून तें आमच्या जिवितान घालूंक मागुया ओ वेळ ताका दितना आयज तूं तुकाच जेजून सरेंडर कर जेजूच्या आदीन जाव आयच्या दिसा भितर कितें घडलां तूं दुखोलां तूं कश्टलां ओ तुज्या आयज जिवितान प्रॉब्लेम्स उबे जालां कितें तुका आयच्या दिसाक भोगूंक पडलां तें सगलें सांड आनीक हे वेळार बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या हे पवित्र रितीवेच्या देवाक तुज्या हाजीरपणान घे मन शांत कर मनाक हे वेळार शांती मेळूं दी मनाक हे वेळार थंडाय येवं दी देवाचें उतर आयकून बावार्द उत्पन्न जावंक काळीज हे वेळार बरी जमीन करूंक दी आयक देवाचें उतर आयकत आसतना तुमची काळजां दारून करी नाका सुर्गीच्या बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या त्रेक देवा हे वेळार तुजे मोहिमेचो आत्मो तुज्या त्रितिवेचो आत्मो आमचे मदीं हाजीर जावं जें कितें हे वेळार तुजें उतर आमी आयकतलें तूं आमकां शिकयतलो बाबा त्या उतरांत जिवीत आसा त्या उतरान सुटका आसा त्या उतरान मोग आसा त्या उतरान सगळेंच जिव्या उदकाची जोर व्हांवता बाबा तुका दिनवासता वाकाणटा ह्या भाव भयणां पासत तुका दिनवासता वाकाणटा ह्या जाग्या पासत तुका दिनवासता वाकाणटा ह्या कॉपेलांत ह्या जाग्यार सगळे भाशेची तुवें आमकां वेवस्था दिल्ल्या पासत बसपाक जावं बरें वारें घेवपाक तुजें उतर आयकोपाक हे वाटेन सगळी तुवें बरी वेवस्था आमकां केल्या हो सांजेचो वेळ बाबा आमी तुका भेटयता आमकां राखून घे देवा आमी तुका शेरोना येता आमी तुजे मुखार आयल्या तुजीं भुरगीं कशीं आमकां घे बाबा कित्याक तुज्या पुता एकल्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तुवें आमकां संधान करून तुजे पोत्तून वेंगेन धाडल्यान तेच बरोवशान आमी जियेतना आमचो बाबाट मजबूत कर हें उतर जेवा आमी जें हे वेळार आयकतलें उलयतलें तें उतर बाबा मोगाडा तांचे भितर जिवीत जावं तांचे भितर आत्मो जावं तांचे भितर तें पीक हाडटा तसलें बरें एक जिविताचें झाड जावं
बापा हे सगळे दिनवासनीचे मन घेवन तुज्या उतराच्या उजवाडान आमी हे शिकवणीन मुखार वेता. थँक यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कशें आसा? देवाचें उतर आयकलां? कितल्या जाणांनी आयकलां? आं? कितल्या जाणांनी आयकलां? 2-3 जाणांनी. कितें आसलोलें? बियाची ओपार. खंयच्या शेताची? आं? खंयच्या बियाची ओपार आसली? देवाच्या उतराची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी आयकतना आमी बरे भाशेन आयकलां आसतलें. एक बी खंय पडलां, दुसरें बी खंय पडलां, तिसरें बी खंय पडलां, तिसरें बी खंय पडलां, दुसरें खोडपी जमनीर, तिसरें कांट्या मदें आनी चवथें बी बरे जमनीर. आतां 4 बियाची ओपार आसा. बी एकूच पूण त्या बियाक अंतर केल्यात. 3 कॅटेगरीन 4 कॅटेगरीन तें वांटलां. आनी तातूंत तर आमी पळयत जाल्यार 3 कॅटेगरी आसा त्या बियान. तें भितर वाडलें पूण ताका फळ येवंक ना. कितें केलें दुस्मानांनी? दुस्मानान कितें केलें? आं? कितें केलें? एकल्यान तें काडून वयलें, चोरलें. दुसरें खडपी जमनीर पडलें पूण मातयेची कोलाय नासली. रोखडेंच किल्लोलें, आपलें रूप दाखयलें आनी मागीर वताच्या किरणांनी खरपलें. तिसरें कांट्या मदें पडलें, कांट्यांनी चेपून दवरलें, फळ येवंक दिवंक ना. पूण आयज आमी चवथ्या बियाची खबर करता. आनी तुवें जेजू म्हणटा बरे जमनीर पडला त्या बियान पीक दिली. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हें उतर आयकत आसतना आमी पळोवया बरी जमीन म्हणटा तें कितें? शेत, आमचें भाट, कितें? आमचें खाडीज. जसो हो संवसार आसा तसो संवसार कसलें बी पडटा त्या संवसाराची माती कितें करता? पावस येवन आकार, पावसा वरवीं ते मातयेक आकार मेळटा, ती फुलता, माती लूज जाता, तें बी भितर लिपलोलें आसा तें किल्लायता आनीक त्या बियाक नवें जिवीत दिता. हालेलुया. तेच भाशेन देवान आमकां डिजायन करतना, आमची कूड डिजायन करतना ती माती वापरली आनीक ती माती आमच्या काळजांत आसा. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah. सो हे काडीज आमी जेन्ना निवड करता तेन्नाच की बरें बी आमी घालूंक शकता. सारकें? आं? काळीज निवळ करनासतना बी घायल्यार वाटेर उत्तलें, देंवसार येतलो, हातलो, काळीज घट करून दवरलें जाल्यार तें बी भितर किलतलें पूण मागीर पाळां सोडचें ना भितर. जिविताक फळ येवचें ना. जिवितान कांय बरेंपण जावचें ना. उतर दामून उत्तलें आनी कोश्ट आनी दुमाळ येयल्या फुडें मागीर तें उतर बावाट सगलें सोडून हे 3 कॅटेगरींतल्या लोकांक पीक दिवंक ना. पूण एक कॅटेगरींतलो लोकूच बीन दिता, ती आपलें काळीज बरी जमीन करता. हालेलुया हालेलुया. Hallelujah. आर्गांची आर्गांची सो आयज आमी शिगोणीन मुखार वयता आसतना आमी देवाचें उतर पळयत गेले हांव. आनीक आयचे शिकोणीन हांव हाचेर थोडीशी समजणी दिल्या आयच्या शिव वर्तमानाची. पूण म्हजी शिकवण दुसरी आसा आनी ती म्हणल्यार हाव डज द होली स्पिरीट लीड यू. पवित्र आत्मो कसो आमकां चलयता, कितकून आमकां चलयता, पवित्र आत्मो कितें करता तें आमी आयज आमी हे शिकोणींतल्यान शिकतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया
हालेलुया. मातशें बेगीन वयता हां. गलस्करांची चीट 5:20 16 आनी 17 18-25. मेळ्ळा? ओके. चॅप्टर 5 वर्स 16-17 पयलें. हालेलुया. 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 आर्गांची येसू. जेसू सांगता तें हें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती पोरमोणे चोलात आनी पातकी सैमाच्यो कोश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. पातकी सैमाच्यो कोश्यो पवित्र आत्म्याच्या कोश्यांचेर आड आनी आत्म्याच्यो कोश्यो पातकी सैमाच्या कोश्यांचेर आड. पवित्र आत्मो आनी पातकी सैम एकामेकाचे झुजतात देखून तुमच्या पातकी सैमाच्या वंडवण्या पोरमोणे तुमी चलूं नाय. 18. पवित्र आत्मो तुमकां चलयता जाल्यार समोर्थ तुमचेर आपलो अधिकार चलयना. हालेलुया. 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 उतर आयकलां? मोठ्यान वाचलां, बरो मोठ्यान येयला आवाज. कितें उलयला थंयसर? देव कितें उलयला? मातशें बेगीन. हां, कितें मेळ्ळां थंय? कांयच आयकलो ना. काना स्पीकर ना तुमचे? मायक ना? काना मायक नाही? आयकोपा मायक ना? आं? हालेलुया. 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 सांगता ते हे पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती पोरमणे चलात आनी पातकी सैमाच्यो कोश्यो तुमी पाळूंक पावचे ना. 3 वस्तू आसा हांगात. एक म्हणल्यार पवित्र आत्मो, दुसरो पातकी सैम आनी तिसरे सुमूर्त. कितें आसा? पवित्र आत्मो आसा, दुसरो पातकी सैम आसा आनी तिसरें सुमूर्त. सुमूर्त म्हणल्यार कितें? देवान मोइजेसाक कितें दिल्लें? कायदे दिल्ले न्ही. आं, 10 कमांडमेंट खबर आहा तुमकां न्ही? 10 मानामेंत कितू जाण जाणाय? खबर आसा? ओके. खबर ना जाल्यार आतां शिकाय. शिकलो ना जाल्यार बऱ्या पडटलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सांगता ते हे पवित्र आत्म्याचे स्फूर्ती पोरमणे चलात आनी पातकी सैमाच्यो खोश्यो तुमी पाळूंक पावचे ना. आय से दॅट वॉक इन द स्पिरीट अँड यू शाल नॉट फुलफील द लस्ट ऑफ द फ्लॅश. फ्लॅश म्हणल्यार कितें? पातकी सैम म्हणल्यार कितें? जायती बावडी शिकून आमी हें उतर आमी आयकलां. पातकी सैम म्हणल्यार कितें? इंग्लिशीन फ्लॅश म्हणटाय ताका. कोणाक खबर ना? वॉक इन द स्पिरीट, पवित्र आत्म्यान जो मनीस चलता जाल्यार सुमूर्त कितें करता? ताचेर अधिकार चलयना. कायदे जे मोइजेसाक देवान दिल्ले ते कित्याक दिल्ले? ते पाळून ताका जिवीत मेळपाक न्ही. हां, पूण त्या लोकांनी कितें चिंतलें? आमी पातक केलें, देवान सांगिल्लें पातक करिनाका, कितें मर्डर करूं नये. आमी मर्डर केली, सो आमी ऑलरेडी पातकी. त्यान कितें चिंतिलें? हें आतां आमकांचें फावना. पूण देवान तें मनान ताका मनामेन दिल्लें. वो तें फाटलें कितें गेलां तें सोडून नवें जिवीत घेवपाक देवान ताका तें कितें दिल्लें? कायदे दिल्ले न्ही. आं, तें पाळून तांकां जिवीत मेळपाक. पूण त्या लोकांनी ते कायद्याक फाळो दिवंक ना. हालेलुया. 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 आतां पातकी सैम म्हणटा तें हांव मागीर मुखार शिकयतां. सो जर पवित्र आत्म्याचें जिवीत तर पवित्र आत्मो आमकां चलोवन वता तशें चलोवया. जरी तर तुमी पवित्र आत्म्यान चलताय, पवित्र आत्मो तुमकां मेळ्ळा आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुमचें जिवीत चलता जाल्यार जर पवित्र आत्म्याचें जिवीत जाल्यार
पवित्र आत्मो चलयता तशें आमी चलोवंक जाय. पवित्र आत्मो आमकां चलयता, गायड करता, तशें आमी कितें करपाक जाय? वचपाक जाय, चलोवंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. इफ वी लिव इन द स्पिरीट लेट अस ऑल्सो वॉक इन द स्पिरीट. इंग्लीश भाशेन तर वाचीत जाल्यार आमकां बरी समजणी मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 देवाचें उतर सांगता. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? कोंकणीन वाच. तुम्ही देवाचें मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे सोवे तिकाण करून आसा म्हूण तुमकां खबर ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आता हो पवित्र आत्मो रावता खंय? खंय रावता? हा? कितें करता पवित्र आत्मो काळजांत रावन? हा? ते स्थळ आयकूं येता? तुमको तो उलयत तेदो ना? तुम ते कान दिताय? तुम जाणाय तुमची कूड न्हय कुडां आमचे घर, पूण कितें सांगता तो? आमची कूड, आमची कितें कूड. कोणाचें मंदीर? देवा गेलें मंदीर, देवाच्या आत्म्याचें मंदीर. आनी देव आत्म्या रुपान खंयचे येता? एका मनशा भितर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. आदले कोरारान पवित्र आत्मो मनशा भितर आसूंक ना, पूण थोड्या प्रवाद्यां वरवीं देव कितें करतालो? प्रवाद्यां कडेन उलयतालो न्ही, आनी ताचे वरवीं संदेश दितालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जागृत आहाय? खुशाल आहाय? हालेलुया. सो देवाचें मंदीर आमी जाल्यार आमी देवाक खंय सोदूंक जाय? देवाक खंय सोदूंक जाय? पसऱ्यागे? मार्केटां? खंय सोदूंक जायो? हा? आमच्या हार एका भावा आनी भयणां भितर न्ही? कोणा रुपान मेळटा देव आमकां? कोणा रुपान मेळटा? हा? तुज्या भावा आनी भयणी रुपान देव तुका मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 11. जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, ताचो आत्मो तुमचे सवें ठिकाण करून आसा. अशें जाल्यार जाणें जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, तोच तुमचे सवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमची विनाशी कूड नव्यान जिवंत करतलो. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावा भयणीनो, जेजू कोणा खातीर मेला? आ? कोणा खातीर मेला तो? ताका कूड आहली न्ही? कूड आहली न्ही? कूड आहलो देखून जेजू धरूं मेळ्ळो न्ही? हा? बांदूं मेळ्ळो न्ही? तापट मारपा मेळ्ळो न्ही? सैती मारूं मेळ्ळो न्ही? आं. कित्याक ताणें हें आपले कुडीचेर घेतलें? आं? कित्याक? आमकां नवो संवसार मेळोवंक. नवो संवसार म्हणल्यार मेल्या उपरांतूय हांव हांगाची खबर करतां. प्रेज द लॉर्ड. नवो संवसार म्हळ्यार आमच्या मनशा सैमाचो, मनशा जिविताचो संवसार, आमच्या जिविताचो संवसार. आमकां एक नवी कूड मेळपाक. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. आतां नवी कूड कितकून जातली? जेजू तर एकलो मेला खंयसर कुर्सार कालवाराच्या दोंगरार मेला. नवी कूड कितकून जातली? आतां आमचे कडेन आसा ती विनाशी कूड न्ही? विनाश म्हळ्यार कितें? विनाश म्हळ्यार नाश जाता, काबार जाता. सारकें? अविनाश म्हळ्यार नाश जायना, काबार जायना. आतां जेजू कूड आसली देखून ताका धरलो, मारलो, जायतो कश्ट आयलो. पूण आतां जेजू मेलो
पुनर्जीवन जालो तेन्ना ताचे थंय एक नवी कूड आयली सारकें न्ही. आतां जेजू ओ विनाशी ताका आतां कोणाच्यान मारूंक जायना. कितलो नेटवर्क घालून आमी ताची टार्गेट करून ताका सोदलो जाल्यार तो तसो मेळपाचो ना. पूण एका भावाच्या आनी एका भयणीच्या रुपान झेरूल तुका मेळटलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सो जियेतोल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमची विनाशी कूड ती नवी करतलो. सो आमच्या भितर नवें जिवीत येवपा खातीर जेजूक हें मरण मरचें पडलें. सजमता. आतां पयलो पवित्र आत्मो मनशां भितर आसूंक ना, पूण वयर येतालो आनी संदेश मनशांक आपल्या प्रवाद्यांक दितालो आनी तो प्रवादी मागीर ताका संदेश लोकांक दितालो. पूण नव्या करारान पवित्र आत्मो आयलो आनीक आतां तो पवित्र आत्मो कोणा भितरशी येता? आमच्या भितरशी येता. सो आमची हार एकल्याची कूड जावन आसा देवाचें मंदीर. रोमन्स 8 रोमन्स 8:8 मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे चलता तांच्यांनी देवाक मानूंक जायना. आतां मनशा सैमाचे वंडावणी आसात आमकां न्ही. मनशा सैम म्हणटा तें आदावांतान येयलें. सजमता. आदावाक पयलें तें सैम नासलें. आदावाक कोणा सैम आसलोलें? ताका देवान कोणा सारको रचलोलो? आपल्या सारक्याचो. आपले सारकें जिवीत ताचें सवें आसलें. पूण जेन्ना ताणें देवाची आज्ञा म्हणली तेन्ना ताचे भितर हें मनीस सैम आयलें. हांवें विचारलोलें फ्लॅश म्हणल्यार कितें, पातकी सैम म्हणल्यार कितें? आं, हालेलुया. जो मनीस ह्या पातकी सैमान जियेता तो केन्नाच देवाक मानोंक नसो. सो भाव भयणींनो, आयज हांगासर मागण्यांक बसून तुमी आयकता देवाचें उतर आनी तुमी तरी पातकी सैमाच्यो कश्यो तर तुमी पाळटात. जिवीत आयज पासून बदलूंक तयार ना. तेच चिखलान तुमी लोळटात जाल्यार उडगास करात. तुमी केन्नाच देवाक मानलोलीं जावची ना. ताकाच लागून आमी तें जिवीत सोडूंक जाय. पोरणे सैमाक फाट करूंक जाय. एक नवो सृश्टी, नवो संवसार देवान जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां दिला. आयज 2 वरां हिंगा 3 वरां आमी येता, बसता आनी आयकता जाल्यार देवाचें उतर आमचें जिवीत नवें करूंक. हो पोरनो संवसार सोडून एक नवी सृश्टी आमी सगळीं पवित्र आत्म्याची जावन एक नवो संवसार बांदून हाडूंक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. 9 ती कळना 9 वाच. पूण तुमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे न्हय. देवाचो आत्मो तुमचे सवें तिकाण करून जियेता म्हणटोच तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलोलें जिवीत. कोरेंच ज्या मनशा सवें क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. आमेन. आमेन. कितें म्हणलां? बरे भशेन आयकया. आयकता जाल्यार तुमकां सुटका मेळटली. कितें वाचलां ते भयणीन? आनीक पाट वाच गो बाय. कान दियाय देवाच्या उतराक. मातशें स्लो वाच. 8, 9 मनशा सैमाच्या वंडवण्या प्रमाणे चलतात तांच्यान देवाक मानून नसो. पूण तुमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वंडवण्या प्रमाणे न्हय. देवाचो आत्मो तुमचे सवें तिकाण करून जियेता म्हणटोच तुमचें जिवीत आत्म्यान चलयलोलें जिवीत. कोरेंच ज्या मनशा सवें क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. सो पूण तुमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे न्हय, पूण देवाचो आत्मो तुमचें सवें कितें करून आसा? तिकाण करून आसा. देवाचो आत्मो, देवाचो प्राण आमच्या भितर तिकाण करून आसा. म्हणटकूच तुमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे असो जायना. तें आत्म्यान चलोंक जाय. आत्म्यान कशी चलतली?
हां आत्म्यान कशें चलतलीं हां हालेलुया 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 एका मनशाचो क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार ती क्रिस्ताची न्हूय हांव म्हणना मुजेर फार म्हणना काय पवित्र आत्मे देवाचें उतर सांगता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सो हालेलुया. तुमचे सोबे तर क्रिस्ताचो आत्मो ना जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावपाक शकनाय सो त्या पासत आमी क्रिस्ताचो आत्मो जोडून घेवपाक आमकां देवाचें उतर जावन आसा वाट कोणूच्यानी देवाचें उतर स्विकार करनासतना तें स्वत मानून घेनासतना क्रिस्ताचो आत्मो जोडूंक जायना सजमताई जागृत आहाय हालेलुया हारगांचेचो आर्कांचेसू कोणा सवे क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय ती आपले वायट जिवीत सोडूंक दिवंक कबूल ना जी मनशां क्रिस्ताच्या आत्म्या प्रमाणे चलना ती मनशां सैमाचो लोक ती आपले वायट जिवीत कितें करूंक सोडना सोडून दिवपाक तयार ना राती आमी एका जाग्यार बसलो आसतना उलयताले आनी तेंच उतर आयज हांव तुमकां विचारता उतर आयकतात तीं वो उतर पाळटात तीं पाळटा तांकां सुटका मेळटली वो उतर आयकता तांकां सुटका मेळटली कोण म्हणटा आयकता तें हात वयर काडात उतर आयकता तांकां सुटका मेळटा उतर पाळटा तांकां सुटका मेळटा हालेलुया आर्गांचेचो आर्कांचेसू उतर पाळूंक जाय भाव भयणांदो आयज तुमी हुंयच्याय जाग्यार गेले देवाचें उतर आयकना आं थोडे प्रिचर आसात जाय ते अशें करून भोंवडी मारून शिकयता देवाचें उतर मडगांव गेल्या केन्ना आयकलो थिंगा बोवाड माता न्ही केन्ना आयकलो ना तुमी थिंग गार्डनाको बी एकलो उलयता तो देवागे उतर परगट करता आयकला न्ही आं पूण तें आयकतात तुमी तें तुमी तें ध्यान दिताय ना पूण आयकतात ती सुभागी न्हय पाळटात ती अदीक सुभागी आयकतात ती फकत तें उतर आयकता आनी एक तियात्र कसो करता तियात्र कसो बरें सांगिल्लें तेणें ब्रदरान बरें सांगिल्लें मी सांगिल्लें आज फादरान शर्मा बरो सांगिल्ला वय बरो सांगिल्लो बरो सांगिल्ला वय हांवें आयकलां वय तें दुसरें म्हणटा वय हांवें आयकलां पूण कोणूय म्हणना तें आमी पाळोवंक जाय आं कोण म्हणटाय हालेलुया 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 आर्गांचेचो आर्कांचेसू आर्गांचेचो आर्कांचेसू वायट जिवीत सोडून दिना आपलें वायट करीत रावता तांचें जिवीत कसलें तें आमी पळोवया रोमकारांची चीट पयलो 22 वर 29 ते 32 वड रोमकारांची चीट पयलो 22 वर 29 वर्स 32 वाच टायम वयतलो देखून ती सगल्या जिन्साचें खोटेपणान आयकाया मुणगे आयकोताय राव जे पातकी सैमान लोक जे येतात तांचें जिवीत थोड्या दोड्या मुखार दवरया घोडी आमी तितून आहा जाल्यार तें काडया जायतो लोक कितें कोताय उतर आपल्या लागल जाल्यार दुसरे फावटी मागण्याक येयनाय तो ब्रदराय सगळीं उतरां लागताय हांव म्हणटा काळजा उतर आपडटात तें तुका बदली करतलें काळजा उतर लागना तें तुका कांयच फायदो हाडचें ना तें काळजा भायर रावता आनी देंवसारीन घेवन वयता सारकें काळजा आपट तें उतर बरी जमीन करता आनी जमनीर बियां किलावून ताचें फळ प्रोड्यूस करता फळ निर्माण करता आनी जेजू म्हणटा जे बरी जमनीर पडलां तें फळ सुबाम फळां प्रोड्यूस करतलीं प्रेज द लॉर्ड Praise the सो Lord. बाकी सैमाचो लोक आहा हो अशें जी येता वाच देखून ती सगल्या जिन्साच्या खोटेपणांत मुणगे कुसडायेन कुसडायेन आपस्वार्थान आपस्वार्थान नोश्टेपणान नोश्टेपणान बुडलोलीं आसात बुडलोलीं आसात नाटकायेन नाटकाय खुणांनी खुनांनी खून मर्डरर जोगड्यांनी झगडी फोटिंगपणांनी फोटिंगपणां विकोटायेन हांव विकोटाय भोल्ला ताचें जिवीत आं बोल्लां तांचें जिवीत विकोटायेन सगलें तोंडांतलें कितें भायर सरता
हेज बर जायनाका तेज बर जायनाका तेका बरें सोडपाना सगळे तोंडांतल्यान वीक भायर सोता सोरपाचें आनी बागेंत पावलू बागेंत जाकोब आमकां सांगता तुमचे जिबेची कितें कोराय जिबेची कितें कोराय राखण कोराय जीब इल्लो सांदो कोंत्रेलां भितर रावता एक उज्याची कीट कशी रान लासून काबार करता तेच भाशेन जिबेंतल्यान ईग भायर सोता मनशा कोळाचो संवसार काबार करता आयज तुमच्या भितर नाही काळजा गाय नाही मनशान दिल्ले उतरां गाय नाही ती हुंयसां भायर सरलें उतरां सुकल्या न्हू ओ तोंडांतल्यान भायर सरलें तें वीक कितें करता भाव भयणाक दुखयता प्रेज द लॉर्ड मागीर ती चाडयो सांगीत आसात हां एकामेकाचेर बोगलाटा घालतात बोगलांट घालताय देवाचो द्वेष दोत्तात देवाचो द्वेष दोता आतां देवाचो द्वेष म्हणटा आसतना जायते लोक ताका मागण्याक आपयत ते तूं कित ना कित सांगून गेली तुमगेलें तुमचें हें देवाक मान दिवपाक रेडी ना द्वेष करता बऱ्या देवाच्या उतराचो देवाच्या आतां ह्या मागण्याचो पासून कितलो लोक द्वेष करता हो संवसाराचो लोक तांकां कांय समजणी ना ती चिंतता आपूण शाणी पूण देवाच्या फुड्यांत येवन जी कोण सादी जावन ल्हान जावन रावन ते जिबीत देवाचें आपणायतात ती शाणी ही शाणी न्ही ही जोटे दिसा वयतली सगळी लोटोन आदां हेजे भाशेन नवाग्या टायमार गेलो तेश करून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. मागीर उर्मोटायेची उर्माटायेची गोरवांची गोरवाची आनी मिजाशाची तांची चाल ताची चाल मागीर वायट करपाच्यो मांडण्यो वायट करपा मांडण्यो ती सोदून काडीत आसात सोदून काडीत आसा आवय बापायक मान दिनात आवय बापायक पासून मान दिनाय जय प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. मागीर धर्मशास्त्र मात समजूंक तांकां गिन्यान ना देवाक हे उतर समजूं आज कितल्या जाणांक गिन्यान ना जाल्यार देवाको मागाय मागीर दिल्लें उतर ती पाळिनात कितले जाणां उतर दिताय नेगार वयताय पाळ नाही आनी म्हणटाय म्हाका पवित्र आत्मो चलयता एक मागण्याच्याच मनशाक चुनो लायन वयताय जायतो लोक अशें जियेता बाबा तो आज हें उतर फुडें तुमकां आपडटलें हांव काडना कातरून उडयना तुमकां पूण काळजाक तर आपडटा जाल्यार देवान आयज तुमचेर बडी मारल्या म्हणून समजात आनीक काळीज बदली करात मुखार वच कोणाक मोयपास दाखयना कोणाक मोयपास दाखयना कोणाचीच दयाय करिनात दोयाळाय करिना अशें वागतोल्यांक देवाच्या निर्णया प्रमाणे मरण फावो म्हूण ती बेस बरी जाणत आतपातकान जियेताय तांकां खबर ना अशें करून जियेल जाल्यार आपणा मरण आहा म्हणून हां खबर ना तांकां तरी आसना कितें कोताय बदली जाताय ना भाव भयण तुमकां पवित्र आत्मो चलयता म्हणटकूच तुमी देवाची भुरगीं तुमी बदली जावंक शकता हालेलुया हालेलुया. मागीर तोरी न्हय आपूण तसली कर्तुपां करीत रावतात पूण तशें वागतोल्यांकूय बरे भाशेन मानून घेतात आपूण असली कर्तुबां करतात आनी तेसो कर्तूब कोताय तांकां कितें कोताय जाग दिताय आपणा भितर करीत हां यो बाबा यो हां अरे क्रिस्ताचे शिकवणी प्रमाणे हे पातोक कितें कर म्हणटा देव ताका दाखय पातकाक तूं सांगात दिता आनी ताका जागो दिता तुजे भितर पातकान चलताय ती मनशां पातकी स्वयंपाक आनी जेजू म्हणटा पातकी पातक्याक सांगात कोण ना हातून पूर्ण कितें आसा न्ही हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आतां नव्यान जल्मला त्या भुरग्यान पवित्र आत्म्या सांगाताक पावलान पावल मारून ताच्या इशारा प्रमाणे आपलें जिवीत करूंक जाय पवित्र आत्म्या सांगाताक नव्यान जल्मला ताणें पावलान पावल मारून पवित्र आत्म्याच्या इशारा प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या सोसना प्रमाणे आमी चलोवंक जाय पवित्र आत्मो म्हाका चलयता तो गायड करता बाबा भयण इनो वॉयस आमकां येता तुमकां येयना इनो वॉयस येयना दोन मोना उलयतात आमचे कडेन एक चिंतप येता दोन मोना उलयतात एक चिंतप येता हो भाव आसा हँड्रीच आसा फॉर एग्जाम्पल उदाहरण दिता म्हाका चिंतप येयला हँड्रीचाक लोकून उडोवपाचें
पूण दुसरें चिंतप मन उलयता ताका उडयल्यार तुका पातोक जातलें. कोणाचो वॉयस आयकोपाचो? खंयचो वॉयस आतां उडोवपाचो पातकी सैन ताका हांव दुखयतां उडोवप म्हणल्यार. दुसरो वॉयस आहा तो दुसरें चिंतपाचो ताळो आहा तो ताका उडयल्यार दुखतलें वो ताका मार लागतलो वो तुज्या जिवितान वायट जातलें. कित्याक दुसऱ्याक लोकून उडोवपाक जायना. समजता? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सो पवित्र आत्मो इशारा करता ते भाशेन आमी ताचो सांगात घेवन वचूंक जाय. तेन्ना आत्म्या वरवीं सगल्यो वस्तू तुज्यान तपासून काडूंक जाता. 1 Corinthians chapter 2 verse number 10. 1 Corinthians chapter 2 verse number 10. ओके, ह्यो वस्तू देवान आमकां आपल्या आत्म्या उद्देशी उगडाप्यो केल्यात. कोणा वरवीं उगडाप्यो केल्यात? आपल्या आत्म्या वरवीं. कित्याक आत्मो? कित्याक म्हळ्यार आत्मो सोगटांचो देवाचो पर्यंत थाव घेता. आत्मो कितें करता? सोगटांचो थाव घेता देवाचो पर्यंत. आतां देवाचो पर्यंत म्हणटा आसतना उदाहरण दिता. जेजून पवित्र स्नान घेतलें न्ही, सारकें? आनी पवित्र आत्म्यान ताका खंय येलो? ओरोण्यान येलो. कितें करपाक? जेजूचो थाव घेवपाक, सारकें? आनी हे थावान जेजू कितें जाता? जैतिवंत जाता न्ही. सजमता न्ही. देवाचो पर्यंत जेजू मनशा सैमान देव न्ही. मनशा सैमान तो देव न्ही. ताचो थाव घेतलो ना पवित्र आत्म्यान. सो आमचोय पवित्र आत्मो थाव घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 सो जेजू स्वर्गार वेचे आदी आमकां प्रॉमीस केली, हांव गेलो जाल्यार तुमकां फायद्याचें. हांव गेलो जाल्यार कितें? तुमकां फायद्याचें. जेजू स्वर्गार वचना जाल्यार आमकां फायदो जायनासलो. कित्याक जेजू हांगासर टेस्टिफाय जाला. जेजू हांगासर कश्टला आनी जैतिवंत जाला. ताच्या कश्टां अपद्र्या वरवीं ताचें टेस्ट जालें आनी तो मेलो नजिवंत जालो, स्वर्गार चडलो. पूण वयच्या आदीं ताणें कितें म्हणलें? जॉन चॅप्टर 16 verse 7. तरी आसता हांव तुमकां सोत सांगता, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें, पूण हांव वचना जाल्यार शराती तुमचे तांय येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे तांय धाडटलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. सो मनीस जल्मान येताना पवित्र आत्म्याचो प्राण आमचे भितर निवास करता. मनीस जल्मान येताना आतां आमी भुरगीं, आमच्या भुरगीं काजार जाता वा आमी काजार जालीं, आमकोडे भुरगीं जालीं. आमी पयलीं पातकान जियेताल्यो, पातकी सैम आसले. आतां जेजूक भेटल्या उपरांत पवित्र आत्मो आमच्या भितर आसा. आमी क्रिस्ती दिविताची सुपुर्णायचीं भुरगीं जाल्यार आमची थंय भुरगीं जल्मता तीं कसलीं आसतलीं? कसलीं आसता तीं आमची थंय भुरगीं जल्मतात तीं? पाडेलीं? देवाची सैमाची न्ही. सो तांकां आमचे आवयच्या कुसव्यान, आमच्या घरकान्नीच्या कुसव्यान जेन्ना भुरगे रीक घेता तेन्ना पवित्र आत्म्याचो प्राण तांच्या भितर निवास करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हेच आमकां आदल्या खोरारान स्तोत्रांत आमकां मेळटा. 139 स्तोत्र 139 साम 139 13-14 हांव वाचता. मेळटा सोदीत म्हण टायम जाता. सांद्यान सांदो म्हजी कूड तुवें घोडल्याय, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तुवें म्हाका विणलाय. म्हजें सैम म्हणल्यार एक अजाप. सगलीं तुजीं कर्तुत्वां अजापाचीं, ताचे खातीर तुका हांव दिनवासतां. हालेलुया. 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 आवयच्या कुसव्यान आमकां कितें केलें देवान? डिझायन केलें. हाडान हाड, सांद्यान सांदो, शिरान शीर, काडीज खंयच्या जाग्यार घालूंक जाय, किडण्यो खंयच्या जाग्यार घालूंक जाय, शिरो कश्यो बसोवंक जाय. देवान तुका आनी म्हाका आवयच्या कुसव्यान कितें केलां? विणलां न्ही. ही बेश्टी मेळ्ळ्या कूड? बेश्टी मेळोवंक ना. देवान तुजे दोळो दवरलो,
तुज्या आवयच्या कुसव्यान ते पयले काळीज जाता आसतना देवान त्या काळजाक डिझायन केलां तुज्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आयज तुमचें काळीज बरें ना? कितल्या जाणांच्या काळजाक बुराक आसता, तुमच्या काळजाक आहा? हां, कित्याक तुमी सुभागी, देवान तुमचें काळीज कितें केलां म्हूण? बरें रोसलां म्हूण. प्रेज द लॉर्ड. कितल्या जाणांक हात पांय येयनाय, तुमकां देवान सगल्यांक कितें दिल्या? बरे हात पांय दिल्या न्ही, बरें मन दिलां. प्रेज द लॉर्ड. आनी हाका लागून आयज तुमी बरीं इतलीं वर्सां जियेंक पावल्यांत. सो देवाक, देवाचे उपकार व्हड, ताका ताडयो पिडून आमी आर्गां दिवया. आतां मनीस जल्मांत येताना मनशाक 3 भागांनी वांटलेलो आसा. मनीस कोण? आत्मो, कूड आनी जीव. बॉडी, सोल आनी स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. मनीस कोण? आत्मो, कूड आनी जीव. मनीस आत्म्यान ताका डिझायन केल्लो देवान, मागीर ताका कूड दिली. तो आत्म्याचो डिझायन आसलो तो स्वास देवान ते कुडी भितर घालून अशी जिवी प्राणी जाली. प्रेज द लॉर्ड, आर्गांचे सूख, आर्गांची आर्गांचे सूख. आर्गांची हो आत्मो म्हणटा ताका ग्रीक भाशेन न्यूमा म्हणटात. ग्रीक भाशेन कितें म्हणटा ताका? न्यूमा. PNEUMA, न्यूमा. न्यूमा म्हणल्यार ग्रीक भाशेन ताका 4 वर्ड आसात. 4 मिनिंग्स, 4 मिनिंग्स आसात. न्यूमा म्हणल्यार जीव, ताका आमी सोल म्हणटा. न्यूमा म्हणल्यार वारें, ताका आमी इंग्लिशीन एअर म्हणटा. न्यूमा म्हणल्यार स्वास, ताका आमी ब्रेथ म्हणटा. आमी स्वास घेता न्ही. हालेलुया. आयकोत आई, हिंगा थिंग चोय नाकाय. आनी न्यूमा म्हणल्यार आत्मो. सोल म्हणटा आमचो जीव कित्यान आहा? आमचो जीव कित्यान आहा? रोगतान आसा. सो रोगत जायतें गेल्यार कितें वयता? आमचो जीव वयता. वारें, जीव दिश्टी पडटा ना, पूण समजोंक जाता जिवाक. आमी अंडरस्टँडींग जावपाक शकता, ताका जावपाक शकता. वारें, वारें मारता न्ही. आतां तुमी हांगासर वारें ना जाल्यार आमी सगळीं कितें जातलीं? फुगार जावन मरतलीं न्ही. पूण वाऱ्याक आमी इमेजिन करपाक जाता, समजोंक जाता, पूण ताका आपडोंक जाता ना. सो ब्रेथ, स्वास, स्वास आमी भितर घेता. आमचो हात तर आमी तोंडाक वयलो जाल्यार आमकां कितें मेळटा? फील मेळटा. म्हळ्यार एक गरमेचो कितें तरी भायर सरता न्ही. भितर सावन कितें भायर सरता? गरमी भायर सरता न्ही. हातीक आपडटा न्ही ती. हां, इमेजिन करूंक जाता न्ही. स्वास म्हणतो. प्रेज द लॉर्ड. आतां आत्मो, स्पिरीट. आत्मो दिश्टी पडटा? तुज्या भितर आत्मो आहा तो तुका दिश्टी पडटा ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हालेलुया. आर्गांचे सूख, आर्गांची आर्गांचे सूख. आर्गांची प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आतां सोल म्हळ्यार कितें? जीव म्हळ्यार कितें? पातकी सोयम, फ्लॅश. जीव सोल म्हणटा तो ताका 4-5 सेन्स आहा. आमचो जीव म्हणटा ताका 5 विश्व आहा. आनी ते म्हळ्यार दोळे, आमी दोळ्यांनी पळयता न्ही. कान, कानांनी आमी आयकता. नाक, नाकान आमी कितें घेता? स्मेल, वास घेता. तोंडान टेस्ट, चाखता. सारकें. आनी टच, आमकां खात आहा न्ही, फील जाता कोण आपडलो जाल्यार. सारकें. हे 5 विश्व जावन आसा फ्लॅश, कुडीचें मन, पातकी सोयम. प्रेज द लॉर्ड. आतां दोळ्यांनी चोयन कितें येता? भिरांत येता. ऑपोजीट वर्ड दोळ्यांनी
पळोवन दुसऱ्याक भावार्थी मनशाक पळोवन भावार्थ येता. खुंयचे दोळे ते? त्याचे दोळे न्ही. हां सारकें. सो पवित्र आत्मो आमकां चलयता तेन्ना आमची कूड भितरल्यान पवित्र आत्मो रिन्यू करता आनी ती पातकी आसली ती पवित्र करून त्याच सैमाच्या दिश्टींत पवित्र आत्म्याची नदर घालता, पवित्र आत्म्याचो देखावो करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. सो हो सोल म्हणटा तो आनीक 3 भागांनी वांटलेलो आसा आनी ते म्हणल्यार इमोशन. इमोशन आमकां कुयतान येता, आमच्या भितरसान येता न्ही. आं कोणें कितें म्हणल्यार कितें जाता आमकां? आं सामकी भितरसान तिडूक येता न्ही. आं ती कुयतान येता, आमच्या इमोशनांतल्यान येता. इंटेलिजंट हुशारकाय कुयतान येता, आमच्या भितरसान. रिजनींग आमकां प्रॉब्लेम्स येता न्ही. हर एक प्रॉब्लेम्स रिजन आमकां कितें ना कितें तरी आसा न्ही. प्रॉब्लेम नाय तुमकां? आं आसतायत. ती प्रॉब्लेम्सां आमच्या भितरतान उत्पन्न जातात. एक मनीस मिस्टेक केल्यार तो त्रासान पडटा. रिजन तुगेलें पूण भोगूं कोणाक पडटा? दुसऱ्याक. आनी वील पावर म्हाका करूंकूच जाय डिसिजन ताराव घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आनी हाचे कनेक्शन खंय आसा? आमचे कुडी भितर. समजता? आं आनी हे कनेक्शना भितर आमकां मागीर चिंतूंक मेळटा. आमची कुडी भितर आमकां मन आसा आनी तें मन आमकां कितें करूंक लायता? चिंतूंक लायता न्ही. चिंतनाय आमी कितें कोत्तो जाल्यार चिंतनाय. पयलें चिंतप येता न्ही. मागीर चिंतप येयल्या उपरांत मागीर आमी ताचेर नियाळ कोत्ताय. मागीर कितकून करपा ती वाट सोदताय. सो थिंकींग, चुजींग एंड हिलींग. मागीर आमी चूज करताय. मागीर आमकां फिलिंग्स कोणें कितें म्हणल्यार फील जाता न्ही. हे आमच्या सोलान, आमच्या जिवान भितर आसा. सो हाका लागून हे आतां हें उलयलां तें सगळें कॉमन. देवाचें उतर आयकोता ना आयकोता तांच्या भितर हे वस्तू आसाय. कोण देवाच्या उतराचो ताळो आयकना ताकाय तें हें देणें आसा, ऑलरेडी देवान दिल्लें आसा. मागीर कोण देवाचें उतर आयकोता ताकाय बी तें आसा. पूण समजणी कोणाक आसा? कोण देवाचो ताळो आयकोता ताका. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हें जावन आसा आमचे कुडीचें मन, मायंड ऑफ फ्लॅश. आतां हे सगल्यो वस्तू तरी कुडीच्या जिवांत आहा जाल्यार आत्म्यान कितें आहा? हां आत्म्यान कितें आहा? वेर इज इन युअर स्पिरीट? सगळें चिंतूंक पडलें. आतां आत्म्याक कितें आहा तें कांय खबर ना. म्हजे माय पावगी सायबीण माय. आत्म्यान कितें आहा? आं आत्म्यान कांय ना. हें सगळें जिवान आहा. देखून तुमी जिवान चलताय न्ही. कुडीच्या मनान चलताय न्ही. पातकी सैमान चलताय न्ही. तेका लागून न्ही. आं हेका लागून पातकी सैमान चलताय. जो मनीस पातकी सैमान चलता, कुडीच्या मनान चलता, ताका आत्म्या भितर आहा तें कांय खबर आसना. सो पवित्र आत्मा आमकां कसो गायड करतलो, कसो चलयतलो? सगळें तूं तो जीव घेवन चलता. जीव सांगत तशें चलता. आवय जीव दुखता, जिवा हें जाता, पांयां हें जाता, भेंडां हें जाता, सगळो जीव उलयता आनी आत्मा खूंय आहा मागीर? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आर्गांचेसू. आर्गांचेसू. आत्म्यान आसा फेथ, भावार्थ. आत्म्यान कितें आसा? भावार्थ. फेथ कनेक्ट इनविजिबल रेम. आमचो भावार्थ कनेक्शन आसा दिसना त्या संवसाराक. आमचो भावार्थ कित्याक कनेक्शन आहा? इनविजिबल वर्ल्ड. दिश्टी पडना तो संवसार. तुमकां देव दिश्टी पडटा?
देवदूत दिश्टी पडटाय पूण आहाय न्ही आं सो जेजू पयलो खंय आसलो दिश्टी पडना त्या संवसारान जेन्ना जेजू संवसारांत आयलो जेन्ना जेजू दिसत्या संवसारांत आयलो आनीक एके आंकवारीत हांव जल्माक आयलो आनी मनीस जालो दिश्टी पडना त्या संवसारांत सान दिश्टी पडटा त्या संवसारांत आयलो हांव सजमता उलयतां ती लँग्वेज तुमकां समजता न्ही हांव उलयतां तें सजमता जेजू पयलो खंय आसलो दिश्टी पडना त्या संवसारान आनी तेकाच लागून हे प्लॅनेटाचेर हे पृथ्वीचेर येतोल्याक हर एक मनशाक जियेवपाक कितें जाय कूड सो तेकाच लागून जेजू ह्या संवसारान कूड घेवन येयलो आनीक तो आमकां शिकवून गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो वेळ येतोच जेजू कुर्सार मेलो आनी कुर्सार मरोन खंय सोडला आतां बापाच्या स्वर्गार शिवासनाचेर बसला पूण हांव म्हणटा जेजू कित्याक मेलो जेजूक तर फातोक ना जेजूक तर मरणाक शकताय ना आमी कित्याक मरता आमी सगल्यांनी कितें केलां पातोक केलां जेजूक पातोक ना पूण तो कित्याक मेलो हां कित्याक जेजूक कित्याक पातोक ना जेजू कित्याक पातोक ना हालेलुया हालेलुया जेजू कित्याक पातोक ना कित्याक ताचो बापूय ह्या संवसाराचो बापूय न्ही दिश्टी पडना त्या संवसाराचो बापूय सजमता सो जेजूक पातोक ना आमचो आवय बापूय आमी कोणा वरवीं जल्मल्या आमच्या मामी बापा वरवीं सो आमच्या आवय बापायक पातोक आसा तें सीन ओरिजिनल सीन आमच्या भितर येता पूण जेजू कसलेंच पातोक नासलें सो ताचो बापूय ह्या संवसाराचो न्ही देखून पूण जालें कितें जेजू आमचे पातकाचो भार जेजून आपले कुडीचेर घेतला आनीक आमचे पातोक ताणें आपणा कुडीचेर घेवन आमचो भार आपणें उबारला आमी मरोंक जाय आसलीं आमी पातकी जाल्लीं आमी देवा सोरशिल्लीं पयस गेल्लीं देवा बोगले काडपाक जेजून आमकां मदेस्ती जालो आमचें मरण तो मेला जें आमचें कितें भितर आसलें तें जेजून कुर्सार व्हेलां आनी कुर्साचेर नाश केला आतां जेजू भितर कितें आसलें तें म्हाका आयलां आनी म्हजे भितर कितें आसलें तें जेजून आपले कुडीचेर घेवन कुर्सार किळायलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया समजता कितल्या जाणां समजलां सो तुजे भितर कितें आसलें तें जेजून कितें केलां कुर्सार ताकाच लागून डेंटल स्टायल म्हणटा तो कितें म्हणटालो सगलें सोंपाटलें कितें सोंपाटलें जेजून म्हजें कितें आसलें तें कुर्सार खाबार केलें आनी जेजू भितर कितें आसलें तें म्हाका आयलें जेजू भितर कितें आसलें शांती आसली भलायकी आसली मोग आसलो शांती आसली कृपा आसली समजिकाय आसली उजवाड आसलो हां पेकोवणी आसली भलायकी आनी एके भाशेन समजवणीचो आत्मा आसलो जाणवायेचो आत्मा आसलो देवूच ताच्या भितर आसलो तें जिवीत जेजून स्वर्गार वचोन पवित्र आत्म्या वरवीं कितें केलें आमकां धाडलें सो आतां तुमी बेश्टी न्ही आतां पूण तुमी हुंचे मन उजागताय हुंचे मनान रोडटाय तुमी पवित्र आत्मो केन्ना रोडना जरी तर तुमकां देवाचें उतर सजमलोलें तुमी सांगता आसलेले आय एम द बॉडी ऑफ क्रायस्ट सेटन हॅज नो पावर इन माय लायफ इन माय ऑथॉरिटी तुका कसलोच पदवी ना तुका कसलोच अधिकार ना म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घराब्याचेर म्हज्या वावर धंद्याचेर म्हज्या सगळ्या वस्तूंचेर आयज तुमी जाणा न्ही जाणें कितें देवाचें उतर सत मानलां देवाचें उतर आमकां सांगता ड्युटोरॉनॉमी 28 ड्युटोरॉनॉमी म्हणटा तें दुसरें समृद्धीचें पुस्तक तातूंत 28 आमकां मेळटा फाव त्या वेळार तुमी म्हाका मान दिशात म्हाका तुमी उलो मारशात
हांव सांगता त्या कायद्यांक पाळो दिशात जाल्यार फाव त्या वेळार बोल्लोल्या मोळ भारतावन हांव तुमकां कितें धाडटलो पावस धाडटलो फाव त्या वेळार तुमकां पावस धाडटलो आनी ह्या पावसा वरवीं तुमचें उदार पसण जातलें प्रेज द लॉर्ड आयज आमकां डिले जालो पावसाक आतां पावस पडटा पळयार पासून सारको पडना कित्याक सगलीं कितें चिंततात आत्म्याच्या मनान चलताय सगल्यांचे भितर मायंड ऑफ फ्लॅश आमकां 2 मनां आसा एक मन कुडीचें एक मन आत्म्याचें कुडीचें मन म्हणटा तें आमी पळोवन उलयता आनी देव सांगता दोळ्यांनी पळोवन न्हय पूण आमी कशीं चलता भावार्थान भावार्थ कसो येता आं हालेलुया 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 हाकाच लागून देवाचें उतर सांगता रोमकारांची चीट 8:14 वडी जाका देवाचो आत्मो चलयता ती सगळीं देवाची कोण देवाची भुरगीं जाका देवाचो आत्मो चलयता तीच देवाची भुरगीं आतां आयज शिकवणी वरवीं तुमी देवाची भुरगीं पूण देव आमकां मुखार सांगता आत्मो कितें करता तें तुज्या मनान आनी काळीज आत्मो कितें करता तुजें मन आनी काळीज चलयता आत्मो कितें करता तुज्या मनाक कंट्रोल करता आनी तुज्या काळजाचो सांबाळ करता प्रेज द लॉर्ड आनी तुजे जिविताची वर्सां वो जिवाची भलायकेची निंगा घेता कोण घेता निंगा कोण घेता कूड घेता कुडी आज ड्रग्स घालीत आहाय आमी हांव पांय उसळटाय गेली इंजेक्शन मारपाक आनी इंदेसा मान मागीर त्या इंदेसा वरवीं आमचो जीव चलता न्ही आं मुखार वताय सोर लायन ना न्ही तेंच तो जिवीत आत्म्याच्या बोडान जालो जाल्यार कितें जावपाचें हां तेंच तर आत्म्याच्या बोडान जालो जाल्यार कितें जावपाचें सगळ्या वेळार जिवितान बरेपणां जायत वयतलीं आसलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 पवित्र आत्मो आमच्या आत्म्या भितर आयला आनी आमच्या आत्म्यांक ताणें सोर लायला पवित्र आत्मो खंय येयला आमच्या आत्म्या भितर आनी ताणें आमकां कितें केलां सोर लायला आनी आमचो आत्मो वचून आहलो तो कितें केला तेणें आतां घोट केला केन्ना घोट जाता तो देवागे उतर आयकोन त्या उतरा प्रमाणे तुमी चलता जाल्यार पवित्र आत्मो इशारा करतलो तुमकां सगळ्या वेळार गायड करतलो चलयतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया सो आमी कितें देवा कडसून आशेता तें आमचे पदवेन आमकां मेळना पूण पवित्र आत्म्या वरवीं आमच्या भावार्थान आमकां मेळटा पवित्र आत्मो आमचो हेल्पर तो घडये आमी ताचो आदार घेना जाल्यार आमकां भावार्थ जावचो ना कित्याक देवाचें उतर सांगता जिवाचें शिवर्तमान 26 3:3 वडीन म्हणटा आत्मो जिवीत दिता मास कित्याक कुडीचें मन कित्याक उपकारना हांव उलयलां तीं उतरां जावन आसा आत्मो आनी जिवीत देवाचें उतर जावन आसा आत्मो आनी जिवीत देवाचें उतर जावन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आयज लोक कितें मागलोलें मेळना जाल्यार कितें कोत्ताय लोकांक कित्याक काळा जाता मागलो मेळपाक देव आयकना म्हणून आमी खंयचे सैम उजार करता मनशा सैमाच्या वंडावण्यांनी प्रमाणे चलत जाल्यार आमी देवाक मानोक नजो मनशा सैमाचे वंडावण घेवन तर आमी देवाक मागत जाल्यार आमकां मेळटलें मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हणटोच भाव भयणांदो आमचें जिवीत मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे चलोंक दिवं नाकात एक उलो तुमकां शिकवण्यांनी असली टायम जालो म्हणून काबार करता सो एकूच तुमकां सांगता पोरणे सैमाक फाट करात
कुडीचें मन वापरपाचें बंद करात आनीक जी तुमची पातकी सोयंबाची जी जाकेट तुमी हांगा घातलेली आसा ती जाकेट कितें कराय आयज सावन उतरून काडून भायर मारात आनी पवित्र आत्म्याची जाकेट घालात पवित्र आत्म्याचें आंगवस्त्र घालात आनी जेन्ना तुमी पवित्र आत्म्यान चलतलीं पवित्र आत्मो तुमकां चलयता तशीं वयतलीं तेन्ना आमचीं कामां देवा वाटेन सारकी जायत वयतलीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आर्गां जेसू आर्गां आर्गां तुका जेसू जेसू. महिमा तुका महिमा तुका जेसू जेसू. वंदन तुका जेसू वंदन तुका जेसू. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. बापा मोगाडा तुका आर्गां दिता दिन वाजता ही शिकोवणी बसत आयज हे शिकोवणी वरवीं पवित्र आत्म्या वरवीं आमी कशें चलोवंक जाय तें तुवें आमकां उगडापे केलां बाबा ह्या भुरग्यांचेर बरे जमणीर तें बिंकिलोवन ताका तुका मानता तसलें फळ येवं हें मागणें करता तुज्या उतरा प्रमाणे जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.